सोसायटींनी मेळपी तांदूळ सगळेच लोक खाता अशें ना, मात कांय लोक जाल्यार ह्याच तांदळांचेर निंबून आसात. आपल्याक मेळटा त्या कोटाचेर तांदूळ पावना जाल्यार आनीक कोणाचें रेशन कार्ड घेवन ताचे तांदूळ हाडून खावपी हांगा लोक आसात. ताका लागून सोसायटींनी मेळपी तांदूळ गंव पेड्ड्यार जालो जाल्यार ह्या लोकांची व्हडा प्रमाणांत गैरसोय जातली. सावयवेरेच्या एका सोसायटीचेर हे फावट पेड्ड्यार जाल्लो माल आयला. मदीं मदीं गंव येयल्या पळय ते आमी प्रत्येक चॅक करून घेवंक शकना थंयसर गेल्या नंतर आमी हांगा हाडले जेन्ना कस्टमराक दिवपाक आमी गेले पळय तेन्ना फुडल्या नंतर तितून म्हणजे बरें खावपाचे लायकीचे नाशिल्ले ते ते काडून कडेन दवरले आनी जेन्ना कस्टमर कोण बिलां मारपाक येता तांकां पयलीं दाखयता अशें अशें आसा, बरें आसल्यार तुमी व्हरा. चडशे कस्टमर मागीर कॅरी करता, घेयना. ह्या ह्या म्हयन्याचें बील बांदलें, फुडल्या तांदूळ म्हयन्याक तुमचे गंव तुमचे कडेन स्टॉकान उरला न्ही? स्टॉकान पयलीं कमी नेक्स्ट मंथ मागता पळय तितलो कमी मागता. ह्या म्हयन्याच्या फुडल्या म्हयन्याक तेंच्या मशिनाच्या सिस्टमान तशें ना, कोण व्हरपाचें उरल्या पळय तशें. तुमचे फरक म्हटल्यार बारीक लोकांचेर खंय तरी अन्याय असो जाला. म्हणजे ह्या फावट बरो ना म्हणून समज व्हरोना गो, फुडल्या फावटी बरो येयलो म्हणून ह्या फावटी आनी त्या फावटी डबल भरपा मेळटा ना. हे गंव आसा पळय ते सगळे 100% लोक व्हरता अशें ना, अवघेच लोक व्हरता गंव, सगळे व्हरना. कित्याक तांकां हे गंवाची क्वॉलिटी खबर आसा सगळ्या लोकांक, चडशे ते लोक व्हरना तशें. थोडे अवघे आतां समज आमचे 100 रेशन कार्ड एपीएल जर आसा तितूंतले 60-70 लोक व्हरता, बाकीचे व्हरना. गंव पळयत जाल्यार बरें ना, कितें तुमी व्हरता अशेंच? ते वचपाचे पळय मरे कितें आसा काळे आहा न्हू ते. सामके भितर हें जाल्लें आसा. फाटल्या फावटी तशेंच येयल्लें काय म्हणटा? फाटले फावटी मातशें बरें आसलें रे, एक पावटी सामकें येयलें. कितें जालें, कीड जाल्या काय कितें जालां? काळे पडले. आनी तांदूळ बरे आसा? तांदूळ आहा बरें. फक्त गंव हें जालें. हय हें जालें. सो कोण व्हरना तर सद्या? ना, कोण व्हरना. स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू.